सांत पावलान कोरिनगारां बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. तरी पूण ह्या सर्व देण्या प्रास चड वर्ते देणें जोडूंक तुमी अतुर जाया. सगटां भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतां. मनशांच्या आनी देवदुतांच्या सर्व भासांनी उलयन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतले वाटले बरे, किणकिणटल्या ताळा बरे. प्रवाद करचे देणे म्हाका आसात आनी गुपीत संगतीची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका आसात वा एक कडचो पर्वत आनी एक कडेन वसासो करचे तितलो भावार्थ म्हाका आसात तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्हय. आनी सर्व म्हजें आस्त बदीकच दुर्बोळ्यांक पोसूंक म्हूण हांव वांटून दीन आनी म्हजी कूड लेगून उज्यांत लासूंक हांव ओपून दीन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हें कांयच म्हाका उपकारना. मोग सोंसणीक, मोग दयाळ, मोग मोसोर करिना, आपलीच बाडाय उलयना, हंकारान भरना. मोग मर्यादी विणे चलना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, अपकार मनांत दवरिना. अन्याय पळोवन संतोश पावना, बगार सत जिखलेलें पळोवन संतोश पावता. मोग सगलें सोंसून व्हरता, सगलें सतमानता, सगलें भरवसता आनी सगलें सांबाळून व्हरता. मोग केदींच सरना, प्रवाद्याचें उलोवणें अखेर जातालें, विचित्र भासांनी उलोवचें देणें समाप्त जातालें, जाणवायेची देणी नपयंच जाताली. कित्याक आमची जाणवाय अपूर्ण आनी आमचे प्रवादी अपूर्ण. पूण संपूर्ण आसा तें आयलेल्या वेळार अपूर्ण आसा तें नास जातालें. हांव भुरगो आसतना भुरग्या बरें उलयतालो, भुरग्या बरें समजतालो आनी भुरग्या बरें चिंततालो. आतां जाणटो जाताच भुरगेपणाच्यो सर्व संगती हांवें सोडून सोडल्यात. आतां आमकां आरशांतल्यान दिसता तशें गैरें गैरें दिसता, पूण उपरांत आमी मुखामुखी पळयतले. आतां थोडें थोडें मात्र हांव जाणा, पूण उपरांत देव म्हाका वळखता तसोच ताका हांव वळखतलो. अशें आसता भावार्थ, भरवसो आनी मोग हीं तीन मात्र बाळतात, पूण हांचे मदें मोगूच श्रेश्ठ. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक सर्वेस्परान आपले दायज कर्ण घेतला तो लोक भागी. विनो वाजोवन सर्वेस्पराची स्तुती करा, दा सरयांची किन्नारे वाजोवन ताका किर्तनां गाया. ताच्या मानाक एक नवें गीत गाया, संतोसाच्या नादान मधुर संगीत करा. श्लोक सर्वेस्परान आपले दायज कर्ण घेतला तो लोक भागी. कित्याक सर्वेस्पराचें उतर निश्कपट, सगळीं ताची कृत्यां विश्वासीपणाची. प्रामाणीकपणाचो आनी नितीचो तो मोग करता. सर्वेस्पराचे दये मायेन संवसार भरला. श्लोक सर्वेस्परान आपले धायज कर्ण घेतला तो लोक भागी. सर्वेस्पोर जे परजेचो देव जे परजेक आपले धायज करून ताणें विंचून काडल्या ती परजा करीच सुभागी. श्लोक सर्वेस्परान आपले धायज कर्ण घेतला तो लोक भागी. तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा, कित्याक तुजेर दवरता आमचो भरवसो. श्लोक सर्वेस्परान आपले धायज कर्ण घेतला तो लोक भागी. सां लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तर ह्या काळाच्या मनशांक कोणाक म्हूण हांव सरी करूं, कोणा सारके ते म्हणयेत. पेंटेंत बसून एकामेकाक उलो करून हे परी सांगतल्या भुरग्या बरी ते म्हणयेत. आमी तुमकां पिर्लोक वाजयली तरी तुमी नासले नात. आमी तुमकां दुखाचीं गितां गायलीं तरी तुमी रडली नात. स्नानदातार जुवांव आयलो, ताणें उपास केलो आनी तो वायन पियेनातलो, ताका देंवचार लागला म्हूण तुमी म्हळें. मनशा पूत आयलो आनी तो खाता आनी पियेता आनी तुमी ताका पळया एक पोटारो वायन पियोन सुंकाघरांचो आनी पातक्यांचो इश्ट म्हणटात. तरी पूण दैवीक जाणतिकाय सूख नातलेली म्हूण ती पाळटेल्या उदेशी रुजू जावन येता. देवाचें उतर हें वाखाणी तुका क्रिस्ता.